नमस्कार. आयज आमी विर्नोड्या गांवांत आहात आनी डब्ल्यू आर डीचें काम जे 35 मिटर लेंथाचो नाला जो आहा, जो टोटल कॉस्ट आहा 9 लाख, 9 लाख रुपया, तो आयज आमी ना फावंडेशन स्टोन घातलेलो आसा. आनी म्हाका दिसता विर्नोड्यान हे पयलें डब्ल्यू आर डीचें पयलें काम. तर म्हाका दिसता हेच्या उपरांत सुद्दां डब्ल्यू आर डीची मेजर कामां जावपाक जाय, जी आमी आतां हातीन घेतल्यात. आनी आमच्या इंजिनियराकूय सांगलां जे एस्टिमेट करपाचे पळय नाला आहात, रिटेनिंग वॉल्स आहात, जे हे डिसेल्टिंग आसतले, हे डब्ल्यू आर डी तर्फे विर्नोड्या गांवान हे बाकीची कामां पूर्ण जातली. सगळ्यांक धन्यवाद पयलीं हें जाल्या बद्दल. आनी म्हाका सांग, डब्ल्यू आर डीचो पयलीं धन्यवाद, कित्याक आमी हे 2-3 म्हयन्या पयलीं आमी सांगलेलें, आमचें हें नाल्याचोय काम जाता आनी आमचें एक सात वॉर्डान सात बाय जातात म्हणून आमी तांकां पयलीं धन्यवाद करया. आनी फुडें आमची अशीच कामां बेगीन जाता आनी आमदाराच्या हस्ते आमची खुबशीं कामां जाल्लेली आहा आनी अशीच फुडें जावनी म्हणून आमी फक्त ताका एक धन्यवाद करया. तुमकां आयज आमचे आमदारान रिटेनिंग वॉलीचे हे हे केल्लेले आसा, इनॉग्रेशन, ताका लागून फावंडेशन केल्लेलें आसा. ते खरें एक्चुली आमकां दोन आमदार आमची कामां त्या पद्दतीन खूब जावपाक जाय जाय आसली, पण काही कारणान ती जायना. पूण आमकां आशा आसा की आमचे दोनूय आमदार आमची कामां करतले आनी हेच्या फुडें आमची कामां काम जाल्लेलें आहा ते डब्ल्यू आर डीच्या, खरेंच ते आत्मनिर्भर म्हणून आमच्या पंचायतीन सी एम आमचे लोक धाडले, स्वयंपूर्ण मित्र, आणि तेतून एक रॉड्रिक्स म्हणून येयलो. रॉड्रिक्स म्हणून येयलो, तेणी हे सातय बांय पळयले आनी कामां जावपाक जाय म्हणून तेणी सांगलें, तुमच्या आमदाराक सून तुमी प्रयत्न करा. तेणी नोट घातलो, तो नोट आमदारान पाठपुरावो केलो, कारण आमच्या शेत बऱ्यापैकी आसा आनी शेतान जे पाणी भरताले, आमदाराक आमी, मी आनी देवेनान रिक्वेस्ट केली की हे अशें अशें जावपाक जाय. प्रल्हादान इमिजिएटली ते नालो सबंद काडून दिल्लेलो आहा. आमी आशा करता की आमची फुडली जी कामां आसत, हांगासर मिरच्यो लायतात, थंय एक तळी आहा, ती आमी घेतलेली आहा, ती बेगीतल्या बेगीन जावपाची, कारण त्या लोकांक तेची गरज आहा पाणयाची. ती डब्ल्यू आर डी कडेन बऱ्यापैकी डब्ल्यू आर डीचो मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर हो सुद्दां बऱ्यापैकी काम करता. तेणी जे बरे बरे बंधारे घेतलेले आहात, ते आमी आमदारा थ्रू सगळे ह्या गांवांत हाडून दिवपाचे प्रयत्न करतले. आयज हे इनॉग्रेशन केल्लेलें आहा सादेशें. आयज आमच्या देवळाचें ब्युटिफिकेशनाचें काम बऱ्यापैकी चालू आहा, दुसरें हे नाल्याचें काम चालू आहा, तिसरें आमी हॉटमिक्स आमदारान सांगलेलें आहा की फुडल्या एका हॉटमिक्स खडे खंय खड्डे पडलेले आहात, ते आमी करून घेतले. आमी ही आमची विंदोडा पंचायत आहा, हे सातय मेंबर आमी एकटी एकी कडेन रावन ही जी लोकांची कामां आहात, ती सातय जाणां आपली भाव भयणां कशी रावन काम करून घेता. आनी तेचें सहकार्य आमकां दोन आमदार आसात, दोनूय आमदारांचें आमकां बऱ्यापैकी सहकार्य मेळटा, तशेंच लोकांचें आमकां सहकार्य मेळटा. ताका लागून आमी ती कामां करूंक फुडें सरता. आयज ह्या कामाचें बऱ्यापैकी उद्घाटन